मॅडम आज इलेक्शन डे झेडपी तुम्ही सकाळचे वोट मारून बाकीच्या बुथार भोवल्या तुमकां कितें सांगचे दिसता कसो रिस्पॉन्स आसलो आनी कशे फॅसिलिटीज बा आसले आयज सकाळी फुडें जेन्ना आमी उठून 8:30 सुमार हांव म्हाजो वोट दिवपाक आमच्या बुथार गेले. खरेंच बरे भाशेन तेणी सगळे अरेंजमेंट केलेले आहा. हांव म्हणजे एक माटो उबा घालून ओ सिटींग अरेंजमेंट्स ओ सगळे जशे आमी गेली आनी सगळे वेवस्थीत केलेले आहा. हेका देखून हांव BJP सरकाराक आनी इलेक्शन कमिशनराक थँक्यू म्हणटा. म्हजें वोटींग जावन एज अ कॅन्डिडेट हांव प्रत्येक बुथार वचोन जावं ते फ्रॉम कारांबोलीम मागीर राजोसी मांदूर सगळे बूथ जे कितें आहा ओ नेवरा बुथांचेर भोंवन मागीर हांव गेले आक्षी आनी गोवा वेल्ल्या सगळे बुथार गेला थिंगा सगळ्याक म्हाका हांव आतां लास्ट टायम पळय गोवा वेल्ल्या वचून येयला आनी सगळ्याक वयता तितल्याकूय पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स आमकां मेवलो. ते आयकून चड खुशालकाय भोगली. तेका देखून हांव सगळ्या म्हाज्या वोटरांक फ्रॉम कारांबोलीम टू गोवा वेल्ल्या वो आगासाईम नेवरा आजोसी मांदूर हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तेणी म्हाका विश्वास धरून म्हाजेर वोटींग बऱ्या नेटान जालें आनी म्हणजे बरे भाशेन मोगान आनी स्मुथली गेलें इलेक्शन म्हण हांव थँक्यू म्हणटा. मॅम रिस्पॉन्स कसो पळयता तुमी फाटीं खुबशे डोर टू डोर मिटींग जाली आनी कॉर्नर मिटींग सगळे जाल्ले आहा सो कसो रिस्पॉन्स पळयता ओवरऑल रिस्पॉन्स पळोवंक वचत जाल्यार ओवरऑल कॅम्पेनींग चलतनाय म्हाका दर एक घरान गेला फरे बरो रिस्पॉन्स वेलकम बरें केलें आनी म्हाका ती एक बरी एक खुशालकाय कशी हेजेरूच गमलें की तें घर म्हाका वोट करतलें आनी ती त्या घरांतली दर एक मनीस म्हाका वोट करतले अशें म्हाका दिसलें. आनी आयज त्याच वोटांचेर अशें दिसता की म्हाजो सरकार BJP सरकार हो विनींग सांत लॉरन्स कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसतलो. हेका देखून हांव सगळ्यांक म्हाज्या वोटरांक थँक्यू म्हणटा. मॅम लास्ट टायम जे झेडपी इलेक्शनाक जे पर्संटेज मेवल्ली लोकांची ह्या फावटी इनक्रीज जातली हो कसो स्टेटस जावंक शकता. हें आतां आमी परवां जेन्ना 22 जेन्ना आसतले कावंटींग तेजेरूच आमी पळोवया. कित्याक वोट आतां चडसो लोकूय पळोवंक वचत जाल्यार चडसो लोक गेले त्या टर्मांक सावन आतां मातसो उणें आसत ओ मायज आसत ते आमकां 22 गमतले. तेजो म्हाज्यान कांय हें करूंक जायना. सो तुमी हांगासर आहा तुमी खुबश्या बुथांक विजीट दिला सो कितें सांगचे दिसता दिसा तुमकां. आयज झेडपी इलेक्शन जालें आनी आमचे सेंट लॉरन्स कॉन्स्टिट्युएन्सीन तशेंच आमची दुसरी सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी हे दोनूय भाग म्हाका पडटाले. जेन्ना आतां आमचे फुड्यान आसा झेडपी कॅन्डिडेट आमचे सेंट लॉरन्स कॉन्स्टिट्युएन्सीचे बाय पावलिना ओलिवेरा जेन्ना म्हाजो हांवें वोट कास्ट केलो तेन्ना अर्ली मॉर्निंग 8:30 सेंट लॉरन्स आमच्या इस्कूल प्रिमायसिन्स आगासाई आनी तेन्ना वोट करून येयलो तेन्ना आमचे वर्कर्स BJPचे वर्कर्स बूथ वायज आसले ते सगळे खुशाल आसले. आमचे आगासाई हांव सकाळी फुडें भोंवलो सगळे 8 बुथांचेर आनी रिस्पॉन्स जे आमचे BJPचे वर्कर आसले तेंचो रिस्पॉन्स बरो आसलो. एवरी बुथाचेर आमकां सगळ्यांचो रिस्पॉन्स ते आमचे डोर टू डोर वचोन आमचे लोकांक भायर काडटाले. सेकंड मागीर हांव नेवरा पावलो बुथांचेर थिंगाय आमकां रिस्पॉन्स जे आमचे BJPचे वर्कर आसात तेंचो रिस्पॉन्स बरो आसलो. सगळ्याक लोकांक तेणी लोकांक तांचे भायर काडून वोटींग केलेलें आसा. मागीर परत तेन्ना हांव दोंगरी पावलो दोंगरी फूल आजोसी मांदूर दोंगरी अर्ली मॉर्निंग 11:30 सुमार थिंगाय सगळ्या बुथांचेर वचोन आमचे कार्यकर्त्यांक हांव मेवलो आनी तेंचो सारको खुशेन म्हणटाले आमी बाय पावलिना काय धाडटात कशेय भाशेन आमचे आजोसी मांदूर दोंगरी पंचायतीची लीड दितलेच. म्हाकाय खात्री आसा हे विलेजीन परत लीड अशी मेवतली. मागीर हांव दुसरे हिंगासान हांव गोवा वेल्ल्या पावलो. गोवा वेल्ल्याय रिस्पॉन्स आमकां बरो आसा लोकांचो सगळ्यांचोच. देन हांव म्हाजी दुसरे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटच बाती कुर्का बांबोली आनी ह्या वाठारांत सगळ्या बुथांचेर हांव भोंवलो आमचे वर्करांक मेवलो बूथ वायज मेवलो बुथांचेर वचोन सगळ्यांचो रिस्पॉन्स आमकां बरो आसा. हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा
जे आमचे सेंट लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युन्सीचे हांव कारांबोली ते सायडीन वचोंक ना. त्या वाटेन आमचो दाकू बाबा आसलो तेन्ना आमचे ZPचे आमचो MLA असो आमचे राजेश ते बागान हांव वचोना कित्याक हांव ह्याच बागान रावलोलो. आनी आमकां सगल्यांचो रिस्पॉन्स सगल्यांचो पॉझिटीव आसा कित्याक आमी जैतिवंत जातले म्हूण सांगतात. म्हाकाय खात्री आसा देवाचेर भावार्थ आसा आनी हांव सगल्या वोटर्सांक तुमी मनांतल्यान काम केलां म्हूण आमी जैतिवंत जातलेच म्हूण आमकां दिसता. जे आमचे सेंट लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युन्सीचे बाय पावलिना पो हें जैतिवंत जातलेंच आमकां खात्री आसा. आनी हांव सगल्या आमच्या वोटर्सांक सगल्यांक हिंगाय आसात आमचो पो आसा तेजो मिस्टर जावं अजीत आसा आमचे जनरल सेक्रेटरी शशिकांत जावं आमचो शिरीश लवंडे आनी सगळे आमचे BJPचे वर्कर्स आसात. आनी सगल्यांक जे आमचे सेंट लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युन्सीचे जावं आमचे कारांबोलीचे वोटर्सांकूय आनी फूल कॉन्स्टिट्युन्सीचे जे आमचे सेंट लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युन्सीचे वोटर्सांक थँक्यू म्हणटा कित्याक तुमी बरे भाशेन आमचे सगळे BJPचे वर्कर्सांक कित्याक तुमी एकवटान रावले आनी आमचे सगळ्याक लोकांक तशेंच आमचे वेल विशर्सूय आसात तांकां हांव थँक्यू म्हणूंक सोदतां कित्याक तुमी आमकां सांगलेलें आमी तुमचे बरोबर आसात. बाय पावलिनाक वोट करपाक आमी आयज मागतले वोट म्हूण हांव तांकांय थँक्यू म्हणटा. तशेंच जे आमचे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीचे जे आमचे बाय सोनिया वेदेश नायक आसात हांव सगळ्या वाठारांत भोंवतालो बाती विलेज जावं कुर्का बांबोली आनी श्रीधाम पार्ले. आमकां वातावरण चोयल्यार आमकां तेवूय तिनूय विलेजीन बरें वातावरण पॉझिटीव रिस्पॉन्स हे आमची लोकांची मेवलेली आसा वोटर्सांची तशेंच वेल विशर्स आसात सगळ्याचे. थिंगाय हांव सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीन जी विलेज आसा आमची सांताक्रूजची थिंगा हांव ते एरियान हांव वचोंक ना कित्याक थिंगा आमचो MLA बाबा आसा रोदोल्फ आसा आनी दुसरे आमचे वर्कर्स आसात तेंचोय आमी न्यूज घेतलेलो आसा सांताक्रूजचोय तेंचोय आमकां बरो पॉझिटीव रिस्पॉन्स आसा कित्याक ते वर्करूय आमकां सांगतले आमकां MLA बाबाय सांगतालो आमचें वोटींग आमकां बरें जालां म्हूण हे आमचे BJPचे आमचे बाय सोनियाक हांव सगल्यांक आमच्या वोटर्सांक सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सी तशेंच सेंट लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युन्सी बाय पावलिना आनी बाय सोनिया वेदेश नायकाक देवाचो आशिर्वाद मागता देवीचो आशिर्वाद मागता देवान हेंचे दोगांचेरूय आशिर्वादान तांकां निवडून हाडचें म्हूण मागता. आनी आमचे BJPचे वर्कर्स आसात तांकांय आनीक फावट थँक्यू म्हणटा. सर लास्ट टायम ZP इलेक्शनाक जे पर्संटेज वायज इन्क्रीज जाल्ले ह्या फावट तुमकां दिसता आनी इन्क्रीज जातले वो डिक्रीज जातलो ओवरऑल स्टेटस कसो आसतलो? लास्ट टायम आमचे जे कॉन्स्टिट्युन्सीचे सेंट लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युन्सीक मोर दॅन 100 वोट्सांच आमचो बाब दाखोवन येयल्लो मोर दॅन मोस्टली बिटवीन 100 एंड 186 ह्या वोटांक जैतिवंत जालोलो. म्हाका खात्री आसा हे फावट जे आमचे BJPचे सगळे वर्करांनी बरें काम केलेलें आसा सेंट लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युन्सीक आनी म्हाका दिसता हे टायम आमकां वोटींग सुबेज मॅक्झिमम सुबेज वोटींग पडटलें आनी बाय पावलिना जैतिवंत जातलें म्हूण.